8 आमदारांच्या एंट्री उपरांत बीजेपीत खवदळ, ताकतिकेची कोर बसका, फुडाऱ्यांक थाथारपाचे अजेंडा। मुख्यमंत्री मेळ्ळो राज्यपालाक, दोगांक घेवन निखळोवपाचे लिस्टांत 4 मंत्री। आठ काँग्रेस आमदारांक घेवपाचो निर्णय आयला। बीजेपीच्या वेल्यान तांकां घेवपाची वेल्यान अर्थ आपल्याक विचारल्यार नाका म्हणपाचो बीजेपी प्रदेश अध्यक्षाचे क्लियर शिनाल। 8 आमदारांच्या प्रवेशा उपरांत राजभवनाचेर हालचाली सुरू। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत पावलो राजभवनाचेर, हालचाली सोपूतविधीच्यो म्हूण सांगतात सुत्रां। 30 ते 40 कोटी रुपया दिवन आमदार विकते, 250 ते 300 कोटींचे डील। आमदारांनी स्वताक विकले, काँग्रेस मतदार आनी देवाकूय फटयले म्हणटा दिनेश गुंडूराव। गोंयांत ऍक्टिव्ह ड्रग पेडलर्स, दुबावीत पार्ट्यो ड्रग्स घेतल्यांचेरूय धाडी। मुख्यमंत्री म्हणटा से नो टू ड्रग्स। 17 सप्टेंबराक स्वच्छ सागर सुरक्षीत सागर मोहिमेत वाटेकार जावपाचो उलो। कार्यकर्तो आसलो म्हूण गुन्यांवाक प्रोटेक्शन ना, पुलीस तपासात मेतेर जायना, गुन्यांव करतल्याक कारवाय चुकना, मंत्री काब्रालाची बाणसाय शुटींग कांडाचेर जाप। 70 केरीच्या एसबीआय ब्रांच मॅनेजराच्या किडनॅपिंगाची केस सुटली। 3 किडनॅपरांक अटक, दोगांक सोदतात पुलीस। 1100 ग्रॅम भांगर, 5.75 लाख कॅश केली रिकवर। टीएमसी गोंयांत स्थायीक जावपाची, गोंयकारांनी विस्वास दवरचो। वेंचणुके आदीं केल्ल्या दरेक चुकींतल्यान शिकतले, परत उबे रावतले, डेरिक ओब्रायन उलयलो। दिगंबर पॅनलाचो दामोदर शिरोडकार, दुसरे वटेन घनश्याम शिरोडकार मडगांवान नगराध्यक्षपदाचे रेसीत। शुक्रारा वेंचणूक, काँग्रेस आमदारांचे पक्षांतरा उपरांत नगराध्यक्षाचेर नदर। कार्डिनल फिलिप नेरी फेर्रावान पोन्ने गोंयांत घेतले खासा मीस, पाद्री माद्री भावीक मिसांत वाटेकार। देशात कोविडाच्यो नव्यो 6422 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 46,000चेर। गोंयांत नव्यो 72 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 480। गोवा सेस ऍक्ट वैध थारावपी हायकोर्टाच्या निकालाआड आव्हान याचिकेचेर सुप्रीम कोर्टाची गोंय सरकाराक नोटीस। जापेक 15 नोव्हेंबराची मुजत, मिल्क सेसाक संविधानीक आव्हान। आमदारांनी पक्षाबरोबर सोशल मिडिया इमेजूय बदलली। आदी काँग्रेसीचे चिन्ह आशिल्ले डीपी आनी कव्हर फोटो बदलले। कांय जाण म्हयनोभर आदींच बदलून आशिल्ले तयार। मुख्यमंत्री मेळ्ळो मडगांव मॉडेल्स आनी बीजेपीच्या नगरसेवकांक दामोदर शिरोडकराक तेंको दिवपाचें केलें आवाहन। बीजेपीचे आमदार वाडले, मतदार वाडूंक ना, पार्सेकराचो तोमणो। 2004तलो विस्वासघात भोगिल्ले मडगांवचे फुडारी कार्यकर्ते म्हणटात दिगंबराक परत कित्याक घेतला तो सांगचो। 2047 मेरेन भारत ऊर्जेच्या मळार स्वयंपूर्ण करपा खातीर सरकार योग्य पावलां उबारता, पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंग पुरी उलयलो। आठ नामिबियन चिता भारतात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 सप्टेंबराक वाडदिसा निमतान तांकां सोडटले। मध्य प्रदेशांतल्या कुनो राष्ट्रीय पार्कांत म्हयनोभर चिते क्वॉरंटनात। उसगांव तिस्कार एटीएम फोडिल्ल्याचे केशीत फोंड्या पोलिसांनी दोगांक केली अटक, दोगूय बांगलादेशी आनी 4 आरोपी अजून फरार। फुडले कांय दीस महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी, यूपी आनी उत्तराखंडात दाट पावसाची शक्यता। हवामान खात्याचो आज गोंयांत येल्लो अलर्ट, सरासरी पावस 103 इंच पार। मार्केट निगेटिव्हार उक्तें. सेन्सेक्स 59,000 वयर, निफ्टी 17,000 वयर.